आसा की एजंट जाले कितें विशय जालो नाही हांवें आज ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मोशन मूव केल्लें अगेन्स्ट MLA अर्जन डिकोस्टा ताज्यो ज्यो अटरन्सीज आशिल्ल्यो अगेन्स्ट द स्पीकर विच वर व्हेरी ऑब्जेक्शनेबल आनी आज कशें जाता स्पीकर इज द सुप्रीम इन द हावस आनी ताकाच इन्सल्ट जावप सो म्हणजे तो फूल हावजाचो इन्सल्ट आनी फॉर वॉट इज इन्सल्टींग तो इन्सल्ट करता जाच्या खातीर बीच रेजोल्यूशन इज ऑलरेडी बींग पास्ड ताजेर सगळ्यांनी ताजेर डिबेट करून कॉलिंग अटेन्शन जालें सगळे मेंबर्सांनी ताजेर ऑपोजिशन रुलींग सगळ्यांनी हें करून ताजेर युनॅनिमस डिसिजन जालें की वी शूड गीव पॉलिटिकल रिजल्ट ते मागीर दिल्ली गेले दिल्ली डेलिगेशन केलें मोदीजीक तांकां सगळें ब्रीफ केलें अमित शाहची ब्रीफ केलें ताचे लास्ट इलेक्शना पयलीं मोदीजीच्या कॅबिनेटान तो डिसिजन तांकां पॉलिटिकल रिजल्यूशन दिवचो म्हणून एडॉप्ट केलो आनी आतां तें बिलूय येवपा आसा सो वेन इतलें सगळें जाल्लें आसतना परत ते बिल हाडप ही पयली चुकीची गजाल आशिल्ली पूण ताजे भितर स्पिकराच्या अगेन्स्ट उलोवप म्हाका दिसता इट वॉज नॉट इन गूड टेस्ट आनी त्या खातीर आमी ताका सांगलें की तूं स्पिकरांनी माफी माग बिकॉज स्पिकर जेन्ना हावजाचो सुप्रीम आसता कॅनॉट तूं हावजान येवन उलय त्या भायर पब्लिकली भायर उलोवप अगेन्स्ट द स्पीकर. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो सानबर्नाचो आसा सो सानबर्नाच्या विशयाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा स्पेक्युलेशनचे सावथाक वयता म्हणून हे सगळे स्पेक्युलेशन्स आसा आतां सनबर्नान सांगलां की आमी आतां हेवटेन करचेंच ना आतां ते कितें तरी टेस्ट करता काय कितें हांव नको बट दीस इज जस्ट स्पेक्युलेशन. बट सावथाक गेलें जाल्यार आनी एक सायट म्हणटा ती कुर्ताले म्हणना न्हय अशें आयकूं येता जिंगा PM मोदीची मिटींग जाल्ली पळय तर थिंगाय जावंक शकता अशें स्पेक्युलेशन वूड यू सपोर्ट इट फाल्यां सावथाक जाल्यार ते शिता फुडें मीट कित्याक कळ्या लेट इट कम देन वी विल सी वॉट. सो हे शिता फुडें मीट पयली खबर शिता फुडें मिटाचें